सांडे 5 तेंची मशाल रॅली आसतली आनी तेन्ना गोंयकारांक उलो गोंयकारांक तुमी आतां भायर सरचें पडटलें कित्याक लागून दिसता म्हाका गोंयकार जेन्ना भायर सरता तेन्नाच ह्या सरकाराच्या कानार कितें तरी पडटात खंय तरी तुमी येवन ह्या मिराबागकारांक आनी उरलेले ते वाडे आहा ते इफेक्ट जाले ह्या बंदराक लागून तुमी येवन सपोर्ट करचो आनी ज्यो पॉलिटिकल पार्टी हांगासर येयलेल्यो काँग्रेस आम आदमी RG हे तरी हांगासर येयलेले तुमी जेन्ना म्हणलें सपोर्ट करतले जाल्यार तुमी तुमचे सपोर्टर हाडचे आनी हांगासर जी रॅली जातली ती सारकी चड प्रमाणान लोक आसपाची इतली रॅली जावची पडटली कित्याक चड लोक तर ना मागीर फाल्यां ते म्हणटले मोजकेच लोक रे ते चड जाण लोक ना म्हणून आनी त्या बगर चड लोक जायना जाल्यार ह्या सरकाराचेर प्रेशर पडतना सदमतां आयतारेचे रॅलीक सगळे गोंयकार हांगासर येतले आनी ह्या सरकाराक हे फोर्स करतले हो बंदारो आहा तो स्क्रॅप करपाक